ये हो जाएगा, वाल वाल हो जाएगा, वॉल हो जाएगा, ये नहीं हो जाएगा, हो जाएगा नहीं, ये बारिश में नहीं बारिश में काम पूरा रामू डालेगा इधर बारिश में, ये वॉल तो हो जाएगा, वाल हो जाएगा, बारिश में ये तो नहीं, बारिश छूटेगा अभी तो हो जाएगा, अभी तो मुश्किल है दिख रहा है, जिसको तो नेहमी पसंद करना था, नेहमी था ना 14 में कुछ था ना, 14-15 में कुछ होना था। असलो की हो पूल जो बांधपाक घेतलो तो लेट स्टार्ट जालो आणि आता तर पयलीं ते अर्धे काम जालेलें आसा, रोड सुद्दां सारको घातला, ते सायडीची जी वॉल आसा ती काम जावंक शकता, पण सकयलो जो रोड आहा तो म्हाका दिसता पावस जाय पर्यंत कामा पर्यंत शक्यताच ना जावपाची। तशेंच जेन्ना हो रोड कंप्लीट जाल्या नंतर ताका रोडाची टेस्ट करची पडटा, जशें ते सांगता पयलें काम पयलें हे पावस सोंपल्या नंतर काम स्टार्ट जातलें अशें दिसता म्हाका। आणि ह्या कारणान जो सायडीचो जो हे केलो कोणतरी रोड केलो तो पळय तो आतां ऑलरेडी 2 दिसांनी काबार जालेलो आहा, ते सगळे वणके पडलेले आहा त्या रोडार, सो म्हाका दिसना आनी लोकांक खूब त्रास जातले, आनी कदाचित अशें जालें की तो जर उदीक बी जाल्यार तर मागीर तो संपर्क आहा दोन गांवां मदीं तुटतलो। आणि हे रोडाचें काम एक्चुअली पयलीं जावंक जाय आसलें, कित्याक म्हणटा सांग, हे म्हाका दिसता आमदार रोवलो ह्यो फक्त कमिशना खातीर रोवलो आसतलो, लेट जालें म्हणजे कमिशना खातीर हे काम उरलें आसतलें पयलीं, आमदाराक खबर नासतली बाबा पावस आतां पडपाचो आसा किंवा PWD हांकां खबर ना, पण खंय तरी रगाटले काम आमदार मुळे रगाटले, आनी हे आतां हे करप हाजे वयल्यान गाडयो सोडप म्हणजे मातशें डेंजर आसा। आमी सादे घराचो स्लॅब जाता 22 दीस तरी आमी हे करता दवरता, हेजेर म्हाका दिसता आमदारान हे सांगता पळय, आमदार ओपन करपाक, आमदाराक रायट आसा ओपन करपाक पूल ह्यो एक्चुअली हेका जावंक जाय, 22 दीस जावंक जाय। आनी आतां तुमी पळयता आसतलें कितें आमी गेल्या हेका येयल्ले आमदारा वांगडा येयल्ले, केन्ना आश्वासन दिल्लें जेन्ना हे पूल बांदता पळय, निवडून येयलो काय पूल बांदता म्हणून सांगलेलें, आतां तो निवडून यो परत हे रोवपा खातीर हे नाटकां करता सगळीं अशीं, आतां लेट ही कामां करता पळय, निवडून परत हे करपा खातीर लोक हुशार आहात, ते जाणात आतां कितें करपाक जाय पळय, ते बरोबर जाणा, ते करूनय लोक दाखयतले। लोकांक हांव मागणी करता हेंच्या लोकांक सगळ्यांक की हे हाल अशें करूंक जायना, पेडणेकरांचे हाल करता असल्यानी मुद्दाम म्हूण हे करता अशें जाल्लें आसा हे। आनी हे हांव म्हणटा आतां पावस येवच्या हे जावंक जाय आसलें एक्चुअली, कितेंच जावंक ना, हेंच्यान बेगीन ओपन केल्यार सुद्दां डेंजर आसा, तुमी पळोवपाचें खंय कितें मिडिया मार्फत तुमी दाखोवपाचें। आमी सद्या चांदणे लसापूर जो नवो ब्रिज बांदता त्या ब्रिजाचेर आसा, आनी हांगा जर पळयत जाल्यार काम हे खूब स्लो आसा, आनी हे काम म्हाका दिसना की ह्या म्हयन्यांत किंवा फुडल्या म्हयन्यांत कंप्लीट जातलें अशें, खरीच लोकांची हांगा खूब गैरसोय जातली अशें म्हाका दिसता। तरी पूण हांव एक रिक्वेस्ट करता की PWD खातें आसा तेंच्यांनी हांगा येवन सायड इन्स्पेक्शन करपाचें आनी लोकांची जी गैरसोय आहा ती दूर करपाची। जो तेंच्यांनी एक टेम्पररी जो रोड केल्लो आसा, हो रोड सुद्दां पावस पडल्या कारणान एकदम भरोन उदक वयता तुज्या, आनी गाडयो सुद्दां वचपाक ती भरपूर त्रास जातले। आतां इतलो पावस पडटा आनी फुडें पावस खूब पडपाचो आहा, ताका लागून तेंच्यांनी जाता तितलो बेगीन
बेगीनच्या बेगीन हेचेर लक्ष घालून हे जी गैरसोय आहा दोनूय गांवाची हसापूर आणि चांदेल ती तेंच्यांनी मोकळी करून दिवपाची आणि काम जाता तितले फास्ट करपाचें इतलेंच हांव सांगूंक सोदतां. आणि सध्या पळय सोशल मिडियाचेर हे जेन्ना व्हायरल जाले पळय रस्तो व्हांवन गेलो आणि त्या सोशल मिडियाचेर काही लोक म्हणटा की कांयच गैरसोय जावची ना तेका पर्यायी रस्ते आसात हेचेर कितें सांगूंक सोदता तुमी? पळोवंक गेल्यार हांगा पर्यायी रस्तोच दिसना. जो पर्यायी रस्तो केल्लो तेंच्यांनी तोच आतां पावसान सगळो भरलेलो आसा. जे पावसाचे 2 दीस जालो पावस पडला पूण ज्या 2 दिसान जो पावस पडला त्या पावसान जर तो पर्यायी रोड पळयत न्ही जाल्यार तो सारको पाण्यान भरलेलो आसा. थंय आनी पर्यायी रोड ना. दोनूय गांवाचें कनेक्शन आसा येवपा वचपाचें हें खंय तरी म्हाका दिसता आनी 4 दिसांनी किंवा 8 दिसांनी हें बंद जातलें अशें दिसता. ताका लागून तांचे जाता तितलो रोड बेगीनच्या बेगीन काम करून दोनूय गांवांक येरादारी करपाक मोकळें करपाचें.